स्वता एक मूर्तिकार सरकारान आसा, तुमी कितले सरकारान POP बॅन केले तरी आमी पळयता की विसर्जन जालें की सगळे कडेन गोंयभर POPच्यो मूर्त्यो आसता. तुमकां अशें दिसना की तुमी स्वता सरकारान आसा, स्वता मूर्तिकार आसा, ह्यो गजाली घडच्यो न्हू म्हणून दर वर्सा म्हणटा बॅन म्हणून, पूण तरी सुद्दां जेन्ना विसर्जन जाता आमी पळयता समुद्र किनाऱ्यार जावं खंयच्या झरीन बीन हे POPच्यो मूर्त्यो आजुनूय मेळटा आनी खूब व्हडा प्रमाणान मेळटा. आयज जसो सरकारान आमच्या एक स्टँड घेतलो आनी मूर्त्यो बंद करपाक लागून कांयशे आवटलेट जे आसले ते बंदूय केले, हो खरो सरकारान बरो एक निर्णय घेतलो. ह्या निर्णयाक लागून हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. पण चोरयां जे हे मूर्त्यो विकल्या, चोरयां म्हणजे कशें, कोणी प्लास्टर ऑफ पॅरीस म्हणून शाडो मातयेचे म्हणून सांगून प्लास्टर ऑफ पॅरीसचे मूर्त्यो विकल्या. म्हणजे हे लोकांची फसवणूक करता आनी लोक जे भावीक जे असता ते फसोवन तेंच्या कडसून ते मूर्ती घेता. पण तांकां निमाणें केन्ना कळटा की जेन्ना ती इमर्शन जाता तेजें मूर्ती तेजी विरगण ना उदकान, तेन्ना कळटा की ही मातयेची न्हू, ही प्लास्टरची मूर्ती म्हणून. पण आयज लोकां भितर एक जागृताय निर्माणूय जाल्ली आसा गोंयांत सबंद, की अशा वेगवेगळ्या भागांचेर अशें तेंच्यांनी जागृताय केल्ल्या की हांगासर प्लास्टर ऑफ पॅरीसचे मूर्ती आमी हांगासर विसर्जीतूच करूंक दिवचे ना. अशें तरेन तो स्टँड आमच्या काही लोकांनी नागरिकांनी घेतलेलो आसा आनी अशेंच जावपाक जाय. ही जागृताय जी आसा ती लोकांच्या भितर जावपाक जाय. सरकारान न्यायालयान सुद्दां हाका बंदी आसा, तरी पण लोक व्हरता ते फसवणूकन व्हरता. पूण फसवणूक जावची न्हू लोकांची म्हणून सरकार तेजेर नियंत्रण दवरता. पूण तरी गोंयान तरी पण येता, गोंयान पावता न्ही हांव मानता. हांव तरी पण कितें आसा, प्रत्येक जाग्याचे जाग्या जे आवटलेट आसता न्हू, तेंच्यो प्रत्येकाचे कंप्लेनी पावना. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन आमच्या जर कंप्लेंट पावली आनी तेंच्यांनी जर एक्शन घेवंक ना जाल्यार आमचे पोल्युशन कंट्रोल फेल जाता. पण तेंचे कडेन ज्यो कंप्लेनी पावला न्हू, त्या कंप्लेंटाचे आवटलेटांचेर तेंच्यांनी एक्शन घेतलेलें. पूण ते रेग्युलर इन्स्पेक्शन तशें जावंक जाय. रेग्युलर इन्स्पेक्शन म्हणजे इन्स्पेक्शन झाले तरी ते चौथीच्या 1-2 दिसात 3-4 दिसात करेक्ट, तूं म्हणटा तें सारकें आहा. पूण कशें आसता, तेंच्या कडेन स्टाफ सुद्दां तितको एलोकेट केल्लो नासता की त्या कामाकूच ते वापरपाक. आनी सबंद गोंयभर आमचे आतां मूर्त्यो आवटलेट आसता, ते मातयेचे आसता, मागीर ते प्लास्टराचे आसता. फायंड आवट करपाक तितलो स्टाफूय जायो आनी तितलो टायमूय जायो. हो बिजनेस जो आसा फक्त म्हयनो ते एका म्हयनो ते 15 दिसाच्या हितून तो सगळें आवरचें पडटा. आनी त्यो मूर्त्यो जेन्ना एक म्हयनोभर पयलीं येयल्ल्यो आसता, त्यो टेस्टींग करपाक तेंच्यांनी जर क्वीक डिसिजन घेतलें जाल्यार तितलो स्टाफूय तेंच्यांनी एम्प्लॉय करचो पडटलो. आतां फुडें आमकां सांगचें पडटलें सरकाराक, जो आमी समजा आमची जबाबदारी ही सामाजीक जबाबदारी म्हणून प्रत्येकान जर सांगलें अमके कडेन वायट कितें तरी घडटा, हें जर लोकांनी जर तांकां सांगलें जाल्यार तेजेर एक्शन घेवपाक तांकां बरें पडटलें. अशें जर प्रत्येकान जर सांगलें न्हू जाल्यार ती एक तांकां मोठी एक हें जातलें, म्हणजे एक चॅक पॉयंट कसो जातलो. म्हणजे सामाजीक लोक आहा ते ह्या गोश्टींनी सरकाराक हेल्प करता. अशे तरेचें आव्हान आमी करूंक सोदता. कित्याक लोकांनी जर हें केलें, अमके कडेन प्लास्टर ऑफ पॅरीसच्यो मूर्त्यो विकता अशें जर सरकाराक सांगलें तर एक्शन घेवपाक ते थंय पावतले आनी ते बंद जातले. अशें जावपाक जाय आनी हें जाल्यारूच ते आमच्या गोंयांसून पूर्ण ज्यो प्लास्टर ऑफ पॅरीसचो सेल आहा तो बंद जातलो. आनी हेजेतून लोकांचें चड म्हत्वाचें पूर्ण भुमिका आसतली. आनी विसर्जन करता त्या जाग्याचेर तेंच्यांनी अवेरनेस करपाक जाय. थँक्यू सर.